शेतकऱ्यांक बांद बांदूंक ना असो तरी आमकां तरी शेतकऱ्यांक तरी दिसता ते आपल्या कांय तरी फायद्या लागून कोणी तरी बांदलो आसतलो बांद अशें तरी आमकां दिसता. म्हणजे शेतकऱ्यांक हें कांयच बेनिफीट कांयच मेळना हेसर. हे हो एक बांद बांदूंक हो तेच्या आनी एक बांद बांदूंक हो तसो बांदूंक हो ते बांदूंकच ना. शेतकऱ्यांक म्हणटा कांयच मेळना हेसर. ही आमचे पडन एक एक दोन तीन तीन पडणी आहात. तीन पडणी बांदूंक ना. बांद बांदच्या पयलीं पडणी बांदपाक आसले ते बांदूंक ना. बांद पयलीं बांदलो खारा पाणी सगळें आतां भितर येता. हें तुमकां दिसता हें बघ सगळें ही पडन मेन पण आनी एक पडन वयर एक आहा. शेतकऱ्यांक हेचो कांयच हें ना, बेनिफीट कांयच ना. बांद बांदला न्हू हो बांद शेतकऱ्यांक लागून बांद बांदलेलो आहा. मेन म्हणजे ही पडन ही हो बांद पयलीं बांदूंक हो बांद बांदूंक हो पयलीं ताका लागून ही दारां माणशाची ती उक्ती उरतात. त्या पाणी कसं येता ते आमकां काय खबर ना. आनी तेच्या म्हणून सगळी शेतां ही नाशाडी जाल्लेली आसा सगळी. कित्या एकरांनी जमीन ही गेल्लेली आसा शेतां ती शेतकऱ्यांची बुडलेली आहा. ताका लागून सरकारान काय तरी हेचो निर्णय घेवपाचो. आनी ही शेतां आमची सगळी खारसाणेन पिड्ड्यार जाली. ह्या खार पाणी भोंवन सगळ्या वयर माडांक तेकला, झोरांक मेळना पाणी, शेताक पाणी पावना सगळं. तसोच ह्या बांद बांदलो, बांदाचो आमकां काय फायदो जायचो. आमकां एक पडण बांदून दिल्ली हो आमची बारीक बारीक आमकां ते कामां आसली शेताची दिल्ली जाल्यार आमकां ते साय उदीक साठवान रावतले आसले आनी शेताक आमच्या लागतले आसले. असो आमकां काय फायदो ना.